पणजे मळा मारुती देवळा कडेन चालू आशिल्ले बेकायदेशीर दोंगर कापणीचे प्रकार थळाव्या लोकांनी बंद उडयले. केंद्र सरकाराच्या सुवातेत हो प्रकार चालू आशिल्लो. चवथीच्या 2 दीस सुटयेचो फायदो घेवन हो बेकायदेशीर प्रकार सुरवात केला, असो दावो पणजे महापालिकेची नगरसेवक अदिती चोपडेकरान केला. गोंयांत सध्या बेकायदेशीर दोंगर कापणीचे प्रकार मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागल्यात. बुधवारा पणजे मळा वाठारांतल्या मारुती देवळा कडेन चालू आशिल्ले बेकायदेशीर दोंगर कापणीचे काम थळाव्यांनी बंद उडयले. योग्य ती कागदपत्रां नासतना सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या सुवातेत हो प्रकार चालू आशिल्लो. ह्या प्रकाराचो तपास करपा खातीर पुलीस तशेंच फ्लायिंग स्क्वॉड घडणूक थळार दाखल जाल्ले. योग्य ती कागदपत्रां नासतना आनी चवथीचे 2 दीस सुटयेचो फायदो घेवन हो प्रकार चालू केल्लो, असो दावो महापालिकेची नगरसेवक अदिती चोपडेकारान केला. ही वाट न्हू ना, हिल हिल कटिंग करता आनी थिंगा वाट करता वचपाक अशें. हे पयलींचे आमी येदेशे आसले तर आमी हांगा भोंवताले, अशे येताले, आसाय आसले, सगळे खावपाक येताले हांगा. कितें कितें आसलें हांगा. ह्यो म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी म्हणटा ही. आमकां खबर ना, म्हणजे आतां बोर्ड मारला थंय. आतां कितें जालें, आमी आतां आतां आयकलें आनी वयर धांवन येयला पळोवपाक कितें जालां पळय तें. ही कोणाचीच प्रॉपर्टी न्ही, सेंट्रल गव्हर्मेंटची म्हणटा ते. म्हळ्यार म्हाका खबर ना बाय, ते बोर्ड मारलेलो आहा थंय, ते पयलां हांवें. ही वाट कितें करता ते आतां वचपाक अशी, म्हणजे लोकांचीं घरां आहा ती डॅमेज करता, कळ्ळें न्हू? ही वाट करता, तांकां वाटूच ना येवपाक अशी. ते कितें हाडटा न्हू, माल बीन हाडटा न्हू, अशें वयल्यान माथ्यार मारून अशें वयल्यान येता. हे ते आतां तीच आमची सगळीं घरां आहा, सगळीं सगळीं घरां आहा. परमिशन घेवंक म्हाका खबर ना घेतला काय ना ते. परमिशन घेवंक ना. हिल कटिंग केला, फक्त हिल कटिंग केला. हो पळय, हो हिल कटिंग केला. सो आतां तुमी पळयत जाल्यार हांगासर मारुती गडाचे वयर इलिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. बेसिकली भायले लोक येता आनी हांगासर विदावट एनी परमिशन हांगासर इलिगल कामां करता. काल आनी आयज चवथीची सुटी आशिल्ली, आमकां कोणाक खबर ना, आमी सगळीं बिजी. पळयत जाल्यार आयज कोण तरी पास जाता म्हणून तेन्ना तेणेन नोटीस केलें की हांगा इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता म्हणून. सो बेसिकली तांकां दुसरे सायडीन स्टेप्स बी आसा, but still they want a provision to make a road, steps करपाक आनी भायल्यान येवपाक. सो आमकां खबर ना ते कितें करपाचें आसा. इलिगल आतां एक्टिविटीज खूब जाता, सो हांगा कितें जातलें कितें कांय खबर ना. बाउन्सर हाडटा भायले, गुंडागिरी करता, लोकल्सांक धमकेता. एकदां, दोनदां, तिनदां आमी तांकां सांगलें. सीसीपीन केस चालू आसा, तांकां हियरींग चालू आसा. 21 आमकां एप्रिलाचें हियरींग आसा. आतां तेंची परत तांकां स्टे फ्लायिंग स्क्वॉडाची 21 तारखेक आसा. ऑलरेडी सीसीपीन सुद्दां स्टे हाडला की हांगासर काम करचें न्हू म्हणून इलिगल. हेज्या पयलीं एक लास्ट 2 म्हयने पयलीं थंय तेंच्यांनी केला. ताका लागून बोर्ड मारून आमी घेतलो की सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी म्हणून न्ही, तरी तेंच्यांनी हांगासर आतां परत इलिगल हें केला. आतां सगल्यांचो चवथीचो बोवाळ आसता, सगळे बिजी आसता. आतां तेका लागून आमकां सगल्यांक हांगा लोकल्सांक, म्हाका सगल्यांक आमकां हांगा येवचें पडलें हेंकां लागून. आतां आमी कितें करूंक सोदता की रायन म्हणटा तो आनी हो महेश ब्रोकर हेंची गुंडागिरी हांगासर मळ्यान आमी टॉलरेट करपाक दिवची ना. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान वर्षा आश्वेकार.